हांव जावन आसा रेमेडिया डिसोजा। हांव एक स्कुलांत काम करना। थंयसर हो म्हजो घोव जावन आसा तो एसी मेकॅनिक आनी संत उद्योग करना। ही म्हजी नणंद टीचर जावन आसा। हो म्हजो पूत। आनी आमी ह्या घरांत एक किट वापरून आसा ते SSM प्रोडक्टाचे। आनी हे प्रोडक्ट आमकां दाखोवन दिल्ले आसा शर्मागुडी गोवा थावन। आनी हे किट बरे उपयोग आयला कित्याक म्हळ्यार आमी पयलीं यूज करता आसतना ते कमी 1.5 महिने भितर जातले पूण म्हाका आतां 2 महिने हे किट घायले नंतर आनी पयलीं तांबडो फ्लेम आनी वास येतले आतां वास येना ब्लू फ्लेम येता आनी वातावरणाक आमकां कसले हे हांगा रांदता आसतना कसले वास येना। आतां आमकां सिलिंडर बरी सहमत मेळटा वर्साक आनी भोव कश्ट जाता कित्याक आमी भायल्यान जास्ती पयशे दिवन हाडचे पडटा तेका हे किटा निमती आमकां सेविंग मस्त जाता आनीक आमकां आनीक एक्स्ट्रा सिलिंडर घेवंक म्हणना आमकां समान जाता वर्साक। आनी हे सिलिंडर निमती हे किट घेयल्यार बी हेका वेस्ट जायना एक पयशे भितर रिकवरी जाता तेजे पयशे।